पुरस्कार दुसरा पुरस्कार पहिला कोणाक मेळिल्लो रवींद्र केळकार 2006 वर्सा ओके आणि सरस्वती सन्मान म्हणून एक पुरस्कार आसा साहित्याचो तो 2014 वर्सा करून घ्या 2014 वर्सा महाबळेश्वर सैनाक मेळिल्लो कोंकणी भाषेक आता ते मेळ्ळा कारण ती 8वी अनुसूचीत केल्या संसदेत वापर जाता म्हणजे लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली असता किंवा आमची विधानसभा हातूंतली तेन्ना कितें जाता की जे आमचे खासदार आसता पळय ते गेल्या उपरांत ते डायरेक्टली हें उलोवपाना तुजी हिंदी किंवा इंग्लीश उलोवपाना ते जे भाशेन कम्फर्टेबल आसा त्या भाशेन ते उलयतले आनी थंय रियल टायम म्हणजे रोखडेच आतां जर हांगासर इंग्लीश उलयलें किंवा कोंकणी उलयलें ते रोखडेच हिंदी ट्रान्सलेट करतले तो स्पिकर आसा पळय ताका सांगतले ते कित्याक लागून जाता कारण भास आमची 8वी अनुसूचीत केल्या म्हणून आमचे खासदार सो तुमच्यांनी एक इनिशिएटीव घेतला आणि कोचिंग क्लासीस स्टार्ट केल्ले आहा तुमच्या सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या भुरग्यांक लागून सो कितें सांगचें दिसता तुमकां आमी आमचे सांत आंद्रे मतदारसंघांतले जे भुरगीं यंग स्टुडंट्स आसात तेन्ना गव्हर्मेंटान एक न्यू हें काडलें आसा गोवा स्टेट सिलेक्शन कमिशन आनी गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन जे भुरगे एप्लाय करताले तेन्ना भुरग्यांक जायते डिफिकल्टी जाताले एग्जाम दिले म्हणटच थोड्या भुरग्यांक 60 मार्क्स आसले जाल्यार थोड्या भुरग्यांक एग्जाम दिता तेन्ना कांय एग्जाम दिवपाक कांय कोण नासली तेन्ना भुरगीं म्हाका कडेन सांगपाक येयले आमी जेन्ना भुरग्यांक मार्क्स कमी पडटा तेन्ना भुरगीं म्हाका सांगोंक येयले आमकां एग्जाम कशी दिता ती सारकी समजना सगळे भुरगे आमी फेल जाता तेन्ना आमी भुरग्यांनी सगल्यांनी डिसायड केलें आनी आमकां जायत्या भुरग्यांनी सांगलें तुशाराम सांगलें दिगंतान सांगलें आमचे दत्तप्रसाद आमचे आमचो दशरथ ह्या भुरग्यांनी म्हाका जायते सांगलें कितें तरी आमी कोचिंग क्लासीस ह्या भुरग्यां खातीर घेवया गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन आनी गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन आनी कोचिंग क्लासीस दिवन तांकां कशे भशेन फॅकल्टी ब्लॉक हाडया जे ते फॅकल्टी ब्लॉक जे आमचे मॅथ्स आसा तितून जावं कोंकणी आसा जावं इंग्लीश आसा जावं जनरल नॉलेज आसा जे आमी फॅकल्टी ब्लॉक आयज आमी ह्या हॉलांत आलक निरंजन हॉलांत श्रीधाम पाल्ले ह्या हॉलांत कोचिंग क्लासीस स्टार्ट केलेले आसात आनी हे कोचिंग क्लासीक आमचे मदीं आयज आसलो आमचे चीफ गेस्ट म्हणून येयल्ले इनॉग्रल फंक्शनाक आमचे MP सदानंद शेट तनावडे हो हिंगा आयिल्लो आसलो तेणे हे भुरग्यांकूय बरे भशेन गायड केलेले आसात
आनी जायतीं भुरगीं हिंगा आयज रेजिस्टर जालेली आसात. 150 सुमार आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघांतली हिंगा आयज रेजिस्टर जालेली आसा. आतां फॅकल्टी तेंची सुरवात जालेली आसा. टिचरी तांकां बोर्डार शिकयतात कशे भाशेन तुमी एग्जाम येतली ते तांकां शिकयतात. आनी हांव मागता आमच्या भुरग्यां कडेन आमी 4 वीक्स तांकां दवरलेले आसात फ्री ऑफ कॉस्ट. सॅटर्डे संडे हे आमी 4 वीक्स तांकां आमी हे दवरलेले आसात क्लासी. ह्या भुरग्यांनी हांव फायदो घेवचो म्हण मागता. आयज ती येयलेली आसात, परतूय ती परत येवची हे क्लासीक आनी तेणी ताचो फायदो घेवचो म्हण मागता. आमकांय दिसता आमची भुरगीं सांतांद्रे मतदारसंघांतली गव्हर्मेंट सर्वंट जावची आनी तेंचोय फुडार बरे भाशेन जावचो म्हण हांव सगळ्या भुरग्यांक थँक्यू म्हणटा, कित्याक ती मनांतल्यान आयज हिंगा ह्या कोचिंग क्लासीक येयलेलीं आसात. सर बाकीचे भुरग्यांचे आहा पळय तेंच्यांनी हे कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामीक लागून प्रिपेर जावचे, हाजेर तुमकां कितें मॅसेज आसतलो? हे भुरग्यांनी आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघांतली भुरग्यांनी प्रिपेर जावचे, कित्याक जायतीं भुरगीं क्वॉलिफायड भुरगीं आसात, शिकलेलीं भुरगीं आसात, तांकां कशी एग्जाम दिवची ती समजना. ते खातीर हांवें ते कोचिंग क्लासीस घेतलेली आसात. आनीकूय कोणी रेजिस्टर जावची म्हण मागता, कित्याक आयज 150 रेजिस्टर जालेले आसात. आनीकूय भुरगीं ती आमी सगळे भुरग्यांक आमचे हेजेर वेबसायटाचेर हेजेर आमी ऑनलायन घातलेले आसात. रेजिस्ट्रेशन आमचे सांतांद्रे मतदारसंघात जायते ग्रूप आसात तितून घातलेले आसात. हे भुरग्यांनी परत पळोवची आनी आमच्या दुसऱ्या स्टुडंटांक तांकांय परत सांगचें म्हण मागता. सर ह्या कोचिंग क्लासीन रिसोर्स पर्सन कोण आसतलो तांकां गायड करपाक लागून? हिंगा आमी आयज हाडलेले आसात जे युनिवर्सिटीचे प्रोफेसर आसात. हिंगा आतां ते शिकयतात तांकां 4 प्रोफेसर आमी हाडलेले आसात. ऑलरेडी रेजिस्टर ते जालेले आसात 4 प्रोफेसर. आतां एक टिचर आमकां आशालता नावेलकार ही कोंकणी तांकां शिकयता. दुसरे आमचे देवराज हिरुबेरकार हो आमचो एक प्रोफेसर आसा, तोय डॉन शिकयता. तिसरो आमचो दत्ताप्रसाद नाचनोरकार आसा. तिसरो आनीकूय एक फॅकल्टी आसात. ही सगळीं हे भुरगे तांकां शिकयतले आनी गायड करतले कशे भाशेन एग्जामीक तुमी बसून तुमी तुमचो फायदो घेवचो तो पळय मागता.